सरकारान नेमिल्ल्या राज्यस्तरीय समितीच्या कामाची स्पीड पळयल्यार वेंचणूक जाय मेरेन तरी रिजनल प्लॅनाचें काम जातलेंशें दिसना. समिती नेमिल्ली तेन्ना पयल्यो 4 मिटींग्यो बऱ्यो फास्ट जाल्यो. उपरांत सगळें थंड. एप्रील 2016 रिजनल प्लॅनाक SLC नेमिल्ली. TCP मंत्री फ्रांसीस डिसोजा SLCचो चेअरमॅन. SLCच्यो मे म्हयन्यान पयल्यो 3 बसका. उपरांत जून, जुलय, ऑगस्टान दरेकी 1 बसका. 3 ऑगस्टा उपरांत SLCची बसकाच ना. एक ऑफिसर पासून टुरार गेल्यार SLCचें काम ठप्प. रिजनल प्लॅनाचें काम खंय पावलां काय म्हूण विचारल्यार TCP मंत्री सांगता ऑफिसर टुरार गेल्यात. रिजनल प्लॅन स्टेटस म्हजो ना काम चालू हा, पण फक्त म्हजो चीफ टावन प्लॅनर हा पळय तो सिंगापूर गेल्लो हा, तो आयतारा येतलो. सो फुडल्या विकान मिटींग जातली. त्या उपरांत 6 दिसांनी 70रीचो फिल्ड इन्स्पेक्शन रिपोर्ट तयार आसा म्हणून फ्रांसीस सांगता. मात 70रीचो प्लान पास जावंक खंय SLCची मिटींग जावंक जाय. त्यांचं स्टेटस कितें आहा म्हणजे पळय 70चे इन्स्पेक्शनां जालें म्हणून सांगलें म्हाका. आतां तेजो रिपोर्ट आहा तो स्टेट लेवल कमिटीक वयतलो आनी ते थारायतात कितें करचें पळय तें. आतां सेल्फ करेक्शनां पळय आहा ती 12 तालुक्यान चालू आहा. 12 तालुक्यांनी जे सेल्फ करेक्शनचे लोकांनी जी ऑब्जेक्शनां हाडल्या की चुकी आमचे कडेन RP21 जाल्या पळय ते दुरुस्ती सगळ्याच कडेन चालू आहा. सो दॅट इज ए इंडिपेंडंट प्रोसेस को आमी स्टार्ट केला तो. आमकांय दिसता चुकलां म्हणून ते आमी मान्य केलां ते आमी फुडें व्हरता. सो दॅट वे थोडे ऑब्जेक्शनां काय सजेशन आहा पळय ती इट्स रिगार्डींग सेल्फ करेक्शन आनी झोन चेंज करप ते दुसरे भाशेचें सजेशन ऑब्जेक्शन. सो ते SLCक वयतले. सेल्फ करेक्शन SLCक वयपाची गरज ना, पूण आमकां तांकां इन्फॉर्मेशन इतकी सेल्फ करेक्शन आमी केल्या. आणि 70रीचो रोखडो फायनल जावंक शकता आतां. पळय त्या म्हयन्यान जावपा अजून मिटींग घेवंक ना. वी हॅव टू मीट. कांय कारणा खातीर पावसूय पडत रावलो आनी इन्स्पेक्शन करपाक मातशे त्रास जाले. वठ्ठ 55 दिसांचे गॅपान SLCची एक मिटींग मंगळारा 27 सप्टेंबराक जाता. तेन्ना 70रीचे फिल्ड इन्स्पेक्शन रिपोर्टाचेर चर्चा जातली. थंय 70रीचो प्लान क्लियर जालो. त्या उपरांत उरिल्ले 11 तालुके. रिजनल प्लॅनाचें प्रकरण सरकार म्हणटा तशें डिसेंबरा मेरेन तडीक लागपाचें न्ही. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार.